स्वर्गीयात ब्लेसिंग टाईम मुखान मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, डिसेंबरची 20 आणि 2 तारीख सोमार 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मिसाचे वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही जारेमोन आणि इस्कारियोन आणि संगाती रक्तसाक्ष्यांचे स्मरण करता. पहिले वसाप सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतले अध्याय 1 ओळ 20 आणि 4 तावन. त्या दिसांनी हन्नान सामुएलाक पानो सोडयतस तिने आपणासवे 3 वर्सांचो एक पाडो, एक एफा पीठ, एक समड्या पतेंबर दाकान सरो घेवन ताका शिलोन सर्वेस्पराच्या मंदिरा भितर गेलो. भुरगो तवड ल्हानसो आसलो. पाडयाची बली भेटोवन जाल्या उपरांत तांणी भुरग्याक एलीशी व्हेलो आनी हन्नान म्हळें, सायबा, तुज्या जिवाचो सपूत सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबी आसलेली स्त्री हांवूच. ह्या भुरग्याक हांवें मागल्लो आनी सर्वेस्परान हांवें मागलेलें तें म्हाका फावो केलें. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयलां. आपली जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो. आनी थंय तांणी सर्वेस्पराचें आराधन केलें. देवाचे उतार हे देवाचे वडपकार. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारो खातीर म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्परा ते संतोसता म्हजें काळीज. म्हज्या देवा सवें मेळटा म्हाका बोळ घटाय. म्हज्या दुस्मनाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सडवण दिली म्हूण संतोसता. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारो खातीर म्हजें काळीज संतोसता. बळवंताचे दोनू मोडून पडले, पूण अस्खतांचें बोळ वाडलें. फोटभर जेवतले ते दिसभर ते ग्रास सोडूंक येतात. भुकेन मरतले ते आनीक कश्ट वावंट काडिनात. वंसटी जावन आसलेली 7 फावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांच्या आवयक आतां बुजवान ना. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारो खातीर म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्पर मरण धरता आनी जिवीत दिता. फोंडाक देंवयता आनी तेंयतावन वयर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेस्तकाय दिता. तो सुदरणीक शेवटायता आनी उखल उबारता. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारो खातीर म्हजें काळीज संतोसता. धुळींतली दुबळ्या धाकट्यांक तो उखलता. गरिबांक कोयरांतली वयर काडटा. कुंवरां मदें तांकां बसयता. मनाचें सिंहासन जण एकल्याक नामियान दिता. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या तारो खातीर म्हजें काळीज संतोसता. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. जनांगाच्या राया आनी पवित्र सभेच्या बुन्यादी फातरा, ये आनी धुळींतावन रचलेल्या मनशाक सोडय. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 1 ओळ 40 आनी 6 तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारो खातीर संतोषान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून या फुडा सर संतत्यो म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो. कित्याक सत्यवंतान म्हजे पसत विचित्र कामां केल्यान भगेवंताचें नांव आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळटो संततेतावन संततेपर्यंत. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजान ओडपान चिंतल्ल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटयल्यान. पदवेदारांक उंच आसनातावन ताणें सकला घाल्यान आनी किरकोळांक उंच उबारल्यान. भुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाठी धाडल्यान. आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. मरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली, उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. देवाचे उतार हे. वखणी तुका क्रिस्ता.